Leaders paid tribute to first Goa Chief Minister Dayanand Bandodkar on his birth anniversary. Bandodkar, who laid the foundation stone for modern Goa, was a Bahujan stalwart and commonly known as Bhau Sahib Bandodkar. जयंतीच्या निमित्तात जो राज्य सरकारच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली अर्पण करपा खातीर हांव आशिल्लो, तांच्या फॅमिलींतले मेंबर आशिल्ले, आमचे नवनिर्वाचीत टिचरीचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये ते आशिल्ले, भाऊसाहेब बांदोडकरांची सदोदीत गोंयकार समेस्त गोंयकार शिक्षणीक क्षेत्रा खातीर सदोदीत याद काडली वता. गोंयांतल्या गांवांतली प्राथमीक शाळा गांवागांवांत करप हे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पुराय टेन्युअरांतल्यान जाल्लें. निश्चितच रित्या म्हणजे आताच्या 60 वर्सां मेरेतले असलेले लोक हे केन्नाच विसरूंक शकना की तांच्याच खातीर प्राथमीक शिक्षणाचे धडे हे ते गांवांत आपल्याक घेवंक शकले, नाजाल्यार त्यांना ट्रान्सपोर्टेशन्स नाशिल्ले, म्हणून प्राथमीक शिक्षण दुसरे कडेन घेवप हे त्यांच्या खातीर खूप कठीण आशिल्ले. बट त्यांना लोक प्राथमीक शिक्षण त्या शाळां खातीर घेवपाक शकले. हांव परत एकदां गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन भाऊक मान वंदना दिता.